आज आमी सातान सेंट एन चर्ची कडे आसा आनी तुमकां खबरच आसतले हांगा एक्सिडेंट प्रोन जोन जाल्लो आसा आनी कंटिन्युअसली एक्सिडेंट जायत आसले. सो आमी जो प्रोसेस करून आयज आमचे जे इंजिनियर आसा आमचो एई आसा आनी आमचो जेई हांगा येयल्लो आसा पीडब्ल्यूडीचे आनी आफ्टर आमचो एन्टायर प्रोसिजर आमी सांगलेले की हांगा रिपेर वर्क आमी रोडाचो फ्रॉम सातान टू कदंबा प्लेटो हो रोडाचो रिपेर वर्क करतले म्हणून आनी हो प्रोसिजर आतां कंप्लीट जाल्लो आसा आनी तेकाच लागून हो आमचो जो रोड आसा फ्रॉम सातान सेंट एन चर्ची कडल्यान वयर वयता तो ओल्ड गोवा तेकतालो आमचो कदंबा प्लेटो तेकतालो हो रोड ऑलमोस्ट एक म्हयन्याक लागून क्लोज उरतलो बंद उरतलो. मागता सगल्या लोकां कडेन की तुमी पासियस घेवचे कित्याक हे जे काम आसा ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी कितलेशे जाणांचे हांगा मरण जाल्ले आसा जावं कितलेशे जाणांक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. सो जे लायफ सेवींग जे काम आसा हे आयज हांगा काम सुरवात जाल्ली आसा आनी तेका लागून आमचे कॉन्ट्रॅक्टरूय ऑलरेडी डिप्लॉय केल्ले आसा तेंच्यांनी बॅरियर्स घातलेले आसा. हांगा खुबशे अशें आयकूंक येता की बॅरियर्स घातले थंय बॅरियर्स काडून बसून रस्त्याचेर येता. सो खंय ना खंय तेंकां कॉपरेट करपाचे हे अपील करता कित्याक कॉपरेट केल्या शिवाय आमचे धांवचे ना नाल्यार एवरी टायम आमी तशेंच उलयता की एक्सिडेंट जाता कोणाक एक्सिडेंट जाता तेचो पांय मोडटा हात मोडटा पण जेन्ना आमी कॉपरेट करतले तेन्नाच खंय ना खंय हे काम सक्सेसफुल्ली जातले आनी रोकडेच आमची नोव्हेनाज स्टार्ट जावपाचे आसा 25 तारखेच्यान तेजे पयलू आमकां हे काम कशे भशेन कंप्लीट करपाक जाय. सो मागता सगल्या लोकां कडेन जे हो जो रूट घेताले तेंच्यांनी दुसरो रूट जावं आमचो मेडशेचो रूट आसा जावं आमचो हे सायडीचो ओल्ड गोंयच्यान येवपाचो रूट आसा हो रूट घेवचो आनी हे एक म्हयन्याक लागून आमकां सगल्यांक आमचे जे इंजिनियर आसा तशेंच कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंकां कॉपरेट करचो जे करून आमी हे काम जे हो वन ऑफ द डेंजरस रोड जाल्लो जेन्ना देवतेर तुमी पयला आसतले कितलेशे न्यूजार पासून येताले हो रोड खंय ना खंय आमी बरे भशेन करूंक शकतले आनी जाता ते भशेन आमचे कडेन जाता ते भशेन आमी इम्प्लिमेंट करून हे काम करून घेवंक शकतले. सो तुमचे कितें फिडबॅक्स आसात ते तुमी आमकां दिवपाक शकता पण अशें करूं नाका की कामाक लागून आमी हे सायडीच्यान येता मागीर वयरसून देंवतले अशें फोर्सफुल्ली हे करूं नाका. आमचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते लेबर आसा तेंचे तेंचे कडेनूय कॉपरेट करा कित्याक ऑलरेडी आमी ऑर्डर कलेक्टरा कडल्यान घेतलेली आसा तेकाच लागून हो रोड क्लोजर आसा. सो मागता सगळ्या कडेन कॉपरेटीव वेन आमी हे काम करून घेवया आनी हो आमचो जो रोड आसा मातसो सेफ्टी प्रिकॉशन्स घेवन आमी फुडें ह्या रोडाचेर आमी बरे भशेन काम आनी कॉन्ट्रॅक्टर आमचे पीडब्ल्यूडी इंजिनियर आनी आमचे बाकीचे जे एसोसिएट आसा तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्यांनी फुडाकार घेवन हे काम जातितले बेगीन हातीन घेतला म्हणून. सो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी सगळ्यां कडेन मागता की आमी सगळे सांबाळून काम करपाचे आनी तुमी कॉपरेट करा त्या कॉपरेशनान आमी हे फुडें काम करूंक शकतले. देव बरें करूं.